क्रिस्ती म्हणजे मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जानेवारीची 4 तारीख 9वें वर्स 2025 जुबलेवाचें वर्स आनी आज आमी संभ्रमताव एपिफनी फेस्त, जेजूच्या आप परगडणेचें फेस्त, नंतर आमी म्हणयत तेगा रायांचें फेस्त. आनी हें फेस्त पास्कांच्या फेस्ताच्या रितीन भोवूच आदलें फेस्त म्हणयत. थोड्या जाणाऱ्यांनी आनी चरित्रेकारांनी सांगचे प्रमाणे इगर्जमातेच्या दुसऱ्या शेकड्यांदस हें फेस्त लोक आचरसितालो म्हणून. एपिफानी म्हण सांगल्यार तो शब्द एपिफानोस ग्रीक भाशेन म्हण सांगल्यार आप परगडणी. जेजू ह्या संवसाराक आयलो पूण जुदेवां खातीर जुदेवां मदें जुदेव जावन जल्मलो, पूण आपणाची परगडणी तो करता पागान लोकांक, अनभवार्थी लोकांक. आनी अशें थेगराय उदेंतितावन भायर सरन येतात. आनी ह्या चरित्रांत आमी पळयलें तर इटलींत, स्पेनांत आनी हेर गांवांनी हें फेस्त आचारसितात. प्रत्येक जावन इनामां दिवचें फेस्त. आतां आमी स्पॅनिश भाशेंत उलोवचें तर एक प्रायस्त मनीस, बायल मनीस बेफाना म्हणून ती येता लोकांक दिवंक इनामां. आनी तशेंच इटलींत ती असले थोडे चारित्रीक संप्रदाय आसा. हें फेस्त जावन आसा कशें थेगराय ते भायर सरन आयले नेकेत्र पळोवन आनी जेजूक नमस्कार करूंक, आराधन करूंक ते पावले. चरित्रेंत थोडी संप्रदाय आमी पळयता इगर्जमातेंत आनी तशेंच भायर. हे थेग जण राय ते ज्योतिशी जावन आसले, पूण हे थेग राय मात्र आयिल्ले की या तांचे सांगाता तांचो लोक आयलो, तांचे सोजेर आयले, तांचे सेवक आयले. हे थोडे उल्लेख आसात संप्रदायीक चरित्रेंत. म्हूण सांगल्यार हे थेग राय थेग मात्र येवंक नात, बगार तांचे बराबर आनी हजारांनी लोक आयलो म्हणली खबर आमकां आयकूंक मेळटा. थोड्या प्रसंगांनी तुमी आयकल्यार इंग्लीश भाशेच्या प्रसंगांनी थंयसर तुमकां कळोन येता की हे थेग राय आपल्या सगळ्या सैनिकां सांगाता, लोकां सांगाता, सेवकां सांगाता ते भायर सरन आयले. लंब वाट धरून ते नेकेत्र पळोवन जेजूक आराधन करचे खातीर जेरुसलेमाक ते येवन पावले. आतां जेरुसलेमाक ते कित्याक पावले पळया. थंयचो राय जावन आसलो जुदेयाचो हेरोद राय. आनी हो राय थंयसर ताची राजवडकी चलोव नासतना हे थेग राय थंय पावतात आनी विचारतात जुदेवांचो राय खंय जल्मला गे म्हणून. ताचें नेकेत्र आमी पळयलें, ताका आमी आराधन करूंक आयले हांव. आनी तो व्हड हेरोद राय खालू बुलो जाता आनी सगळो देदेस्पर जाता आनी तांकां आपूण तो सांगता तुमी वसा आनी ताका सोदून काडा आनी हांवूय ताका वचून नमस्कार करतलो. आमी जाणाव हेरोद राय एक खोटो राय जावन आसलो आनी ताणें येवजिलें एक फावटी जेजूक सोदून काडटस ताका जिवेशी मारूंक. आनी तशेंच आमी जाणाव स्वप्नांत जुजेक आंजान सांगलें तूं फळाक फळ घे, इजिप्त गांवाक वच, कित्याक हेरोद राय तुका तुज्या पुताक जिवेशी मारूंक चिंता म्हणून. पकड बाबरीनो, आयच्या दिसा आमी हें फेस्त आचरचेच्या संदर्भी कसलो संदेश आमकां मेळटा म्हणलें आमी थोडें चिंतून पळोवया. जेजू मनीस जालो, एक ल्हान बाळ जावन बेतलेहमांत जल्मलो. पूण हे थेग राय बेतलेहमाक आयिल्ले गी ना. ते थेगा रायांची काणी आमी वाचली तर ते एका घरा येवन पावले. जेजू जल्मोन आसल्या त्या घरा पावले. म्हणटस थंय थावन बेतलेहमांत जुजे आनी मोरी तांच्या घरा पावल्ली नाजरेताक
आनी थंयसर ते राय पावले म्हणून आमकां आयच्या वांजेलांत वाचूंक मेळटा. पूण आज आमी ह्या तेगा रायांचेर थोडो नियाळ करचो तर आमी कितें समजून घेवंक जाय. पळय, ह्या तेग राय नेकेत्राक पळोवन आयले. तांणी वयर पळयले. ते सकयल पळोवन येवनांत बगार आपणाची दिश्ट मौन ध्यान आनी गिन्यान तांणी वयर दवरले. म्हणटस आमकां सोमेस्तांक एक आपोवणें आमच्या सदांच्या जिवितांत आमी पळोवंक जाय वयर सर्गा राजाक. कित्याक थंयसर आमची दिश्ट दवरली तर आमच्या सदांच्या जिवितांत आमकां सोमकोंक सलीस जातलें आनी आमची वाट यशस्वी बरीत जातली. आतां पळया, आमी हे तेग राय वेता आसतना जायत्या कश्टांक संपलेल्या जावंक पुरो. तांची ती लांब वाट दोंगर फालकी आनी मरुभुमींतल्यान त्या कठिनायेच्या वाटेंतल्यान ते सोलोन आयले, सोमकोन आयले. ही जावंक जाय आमची वाट, सदांची वाट. आमी जेजूक सोदूंक आसा, आमी सोदून आसतना आमची वाट कश्टांची जाता. पूण आमी आमचें गिन्यान आनी मौन दवरूंक जाय त्या नेकेत्राचेर. आनी ते नेकेत्र काले नेकेत्र जावन आसा आमचो बरवसो. बाबयनीनो, हें जुबलेवाचें वर्स पापा फ्रांसिसान आमकां आपोवणें दिलां. आमी जियोंक जाय त्या दैवीक बरवशान. होप, जुबिली ऑफ होप म्हणटा आमी. हो जुबलेव जावंक जाय बरवशाचो आनी हो बरवसो आमी दवरूंक जाय जेजू थंय. केदाळा आमचो बरवसो जेजू थंय आमी दवरता. तो बरवसोच आमचें नेकेत्र जावंक जाय. ह्या तेगा रायांक तें नेकेत्र पावलें तांच्या वाटेक उजवाड दिवंक आनी तशेंच ते सोमकोंक लागले त्या नेकेत्राक पळोवन. केदाळा आमचो बरवसो आमी जेजूचेर दवरता तवळ आमच्या जिवितांत आमी खंयच्याच रितीन भियेना. बगार हर एका घडये आमी जेजू म्हणलें तें नेकेत्र पळोवन जेजूचेर आमचो बरवसो सोडोवन ताचेर आमचो बावार्थ दवरन मोगान धैर्यान आनी तशेंच ताणें दिल्ल्या त्या कुर्पेन मुखार सोमकोंक आमकां सलीस जातलें. तर आतां हे तेग राय जेरुसलेमाक पावुल्लेच थंय थावन ते भायर सरले आनी भायर सरन परत तांकां तें नेकेत्र दिश्टीक पडलें आनी ते परत सोमकोंक लागले. जावंक पुरो जेरुसलेमांत थावन ते भायर गेले आनी नाजरेताक पावले. आनी थंयसर पावतच तांकां दिश्टीक पडलो तो बाळ, जुजे आनी मरी. आनी ते कितें करतात? ते आपणाचे इनामां तांणी हाडिल्लीं ती भांगार, रक्तांबोळ आनी तशेंच धूप जेजूक अर्पितात. हाचो थोडो अर्थ आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया आनी हो अर्थ आमच्या जिवितांत लागू करूंक आमी इल्लेशें चिंतून पळोवया. आमी आमच्या जिवितांत जेजूक सोदून आसतना पयलें इनाम दिल्लो राय जेजूक भांगार दिता. आनी भांगार म्हळ्यार कितें? आमी जाणाव आमच्या जिवितांत भांगार कितली प्रामुख्यतेचें म्हणून. एक लग्न जावचें तर पयलीं आमी चिंता भांगारा विशयंत. आनी भांगार मोलादीक एक दिर्वें आनी तें आमी जोगोवन दवरता. भांगार म्हणटा आसतना हांगासर आमच्या जिवितांत देवान दिल्ली ग्रेस्तकाय, देवान दिल्लें बरेंपण, देवान दिल्ली ती बरी भलायकी आनी आमचें गिन्यान, आमची तालंतां, आमचो वेळ, आमचें सगळें जिवीत तें ग्रेस्तकायेन भरलेलें जिवीत तांतलो एक वांटो जें कितें देवान आमकां दिलां तांतलो एक वांटो आमी जेजूक
इनाम जावंक दिवंक जाय. हाचो अर्थ इतलोच, जें कितें देव तुका दिता तांतलें इल्लें म्हणी तुवें देवाक फाटीं दिवंक जाय. आतां देवाक खंयच्याच हिस्स गरज ना. जे देवाक भांगाराची गरज ना, पयशांची गरज ना, ग्रेस्तिकायेची गरज ना, कित्याक देव संपूर्ण, ताका खंयच्याच हिस्स गरज ना. पूण जेजूनच सांगिल्लीं उतरां मातेवाच्या वांजेलांत 25व्या आवस्वरांत जेजून कितें सांगलें ती एक आपुरबायेची वपार त्या मातेवाच्या वांजेलांत मात्र आमकां वाचूंक मेळटा, जें कितें तूं म्हज्या ल्हाना भावां भयणींक करताय तें तूं म्हाका करताय. म्हज्या ल्हाना भावां भयणींक जें तूं करताय तें तूं म्हाकाच करताय. म्हळ्यार आमचें तावन जें कितें आमी करयत तें उदारपणान आमी केल्यार आमी करूंक पावता तें उदार मन जेजू थंय दाखोवंक आमी शकता. त्या रायान दिल्लें तें भांगर जेजूक खंयच्याय रितीन आदार जालें जावंक पुरो. पूण जेजू आपल्या जिवितांत कितें करता, सगळें आपलें जिवीत तो हेरांक वांटून दिता. ताचो वेळ, ताची तालंतां, ताची सकत आनी ताचें थंय आशिल्लें तें सर्व इनाम जावन तो लोकांक अर्पिता. आनी हें जावंक जाय आमचें लिसांव. आमच्या जिवितांत जें कितें देवान आमकां दिलां तांतलो एक ल्हान वांटो म्हणी आमी ल्हाना भावां भयणी थंय वांटून घेवंक जाय. दुसरो राय कितें जेजूक अर्पिता? दूंप. दुंपाचो अर्थ कितें? मोगाळ भाव भयणीनो, दूंप आमी तेंपलांत, देव तेंपलांत अर्पिता. जेजूक आराधन करतना आमी अर्पिता, मिसा वेळार आमी अर्पिता. आनी तशेंच खंयच्याय एका घडये, भोवूस उत्तीम घडये आमी तो दूंप अर्पिता. आल्तार बेंजार करता आसतना तो दूंप अर्पिता. कसलीय वस्त आमी बेंजार करता आसतना थंयसर आमी दूंप अर्पिता. असो अर्थ आमी मागचें मागणें तें कशें दुंपाचो दुवर वयर सरून वेता गी, तशेंच आमचें मागणें तें वयर सरून वचोंक जाय. आमचें मागणें जावन आसा दूंप. आत्मीक दूंप आमी जेजूक अर्पुचो, देवाक अर्पुचो. तो आमी केदाळास सांडचो न्हय. हर एक दीस आमच्या जिणेंत आमी मागल्यार खंडीत जावन देव आमकां ताची आशिर्वादां दितलो. ह्या दुसऱ्या रायान अर्पिल्लें तें सांकेतीक इनाम जेजूक जावंक जाय. आमचें सदांचें इनाम जेजूक. कित्याक आमी जर तर जेजू तें एकवटीत रावंक चिंता, आमच्या जिवितांत मागणें आमी सुकोवंक नजो. तिसऱ्या वाटेन आमी पळयता हांगासर तो राय रक्तांबोळ जेजूक इनाम जावन दिता. रक्तांबोळाचो अर्थ कितें? रक्तांबोळ खोडू ती एक वस्त आमी उपयोग करता आमच्या जिवितांत वखदा खातीर. तातूंत खोडसाण आसा. थोड्यांनी सांगचे प्रमाणे रक्तांबोळ जेजूच्या मरणा वेळार, जेजूक कुडी समेत निके पिल्ल्या वेळार तो रक्तांबोळ उपयोग केल्लो. रक्तांबोळ जावन आसा एक संकेत कश्ट आनी मरणाचो. आनी हातूंत आमकां मेळचो अर्थ इतलोच, आमचें जिवीत कश्टांनी भरलेलें जावन आसा. हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आसात. आमकां खुरीस उणें जाल्लें नात. हर एका दीस आमी खुरीस ववणत आसा. पूण जर तर आमी हे खुरीस जेजू खातीर ववयता, जेजूक आमी अर्पिले, तर ते खुरीस जेजू हाळू करतलो. जेजून सांगिल्लीं उतरां, येया तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन भोगतेल्यानो, घेया म्हजें जू तें हाळू जावन आसा आनी थंयसर तुमकां विशेव हांव दितलो म्हणून. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा हें फेस्त आचारसंहितेच्या ह्या संदर्भी मागया आमी जेजू लागीं आमचें जिवीत सर्वस्व एक इनाम जावन आमी जेजूक अर्पुचें. बरेपण आसल्यार ताचो वांटो आमी जेजूक दिवचें.
आमच्या मागण्याचो वांटो आमी जेजूक दिवन जेजू थंय तो संबंध आमी आसा करचो आनी तशेंच आमचे कश्ट दूख आमची पिडा शिडा दुबळीकाय ती जेजूक अर्पोवन जेजू फाटल्यान आमचो खुरीस वोवून ताचो पटलाव करचो आनी अशें आमकां खंडीत जावन जेजू सांडून घालचो ना. आतां हे तेग राय एक फावटी जेजूक मेळिल्लेच जेजूक ते इनामां दिवन ते भायर सरून वता आसतना तांकां आंज बडवो सांगता स्वप्नांत तांणी घेवंक जाय दुसरी वाट आनी फाटीं तांच्या गांवाक वचोंक जाय. पळय आमी जेजूक हर एक फावटी मेळटा आसतना भाव भयणीनो आमी जावं पुरो जेजूक मेळटा येवकरिस्तीक त्या मागण्या मुखांत्र ह्या आमच्या मागण्या वेळार जेजूक भेटल्या वेळार आमच्या जिणयेची वाट आमी बदलूंक जाय. आमी नवे मनीस जावंक जाय आनी आमच्या कामाक आमच्या कुटुंबाक आमच्या जिविताक आमी दुसरीच वाट आनी कसली ती दुसरी वाट जेजून दाखयल्ली ती वाट घेवन आमी आमच्या जिविताक फाटीं वयचें. जेजू जावन आसा नीज वाट हांव जावन आसा जिवीत जिवंतपण आनी वाट म्हणटा जेजू आनी ह्या वाटेन आमी समकल्यार खंडीत जावन सुकोन पडचें ना. आमचो तो ध्येय मतीन दवरून आमी खंयसर वचोंक आसा थंयसर आमी पावतल्या आनी आमच्या जिविताचो शेवट असो जावन आसा जेजू हें आमी आमच्या काळजांत कसयलें तर ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमच्या जिवितांत जेजूचें जिवीत जावन बदलोवन दी आनी आमी जेजू सारकें ह्या संवसारांत जिणी जियोंक तोच जेजू आमकां फावो करून दी. जेजू थंय आमची भेट जेजूक आमी दिवची ती इनामां आमकां ती बदलून दीत आनी आमकां नवें जिवीत ह्या वर्सा जेजू फावो करून दी म्हणून मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.